मनीसजिणेचो प्रवास ह्या भोवतलाचेर अनंत काळा सावन चलत आसा. जिणे वांगडाच मरणाचोय प्रवास तितलोच पोन्न. जीवन मरणाचें हें न चुकपी न थकपी चक्रय बी अनंत काळा सावन चलत आसा आनी चलत रावतलें. अशें म्हणटात, मनशाचो जल्म आनी मरण ह्यो दोनूय गजाली सैमीक नदरेन त्रासदायकच. संवसारांत पावल दवरपाची सुरवातय त्रासीक आनी संवसार सोडपाची तराय दुखेस्त. संवसारांत येवप रडून आनी वचप ओल्या दोळ्यांनी. आपल्या जिणेंतले वेगवेगळे टप्पे हुबयत जेन्ना मनीस निमण्या टप्प्यार पावता तेन्ना ताचे ह्या संवसाराक निरोप दिवपाचे सहज जायत हाची खात्री नासता. कांय अभागी अशा हालांत पडटात की ते परसुवादीन जातात. ते स्वताचें कांयच करूंक शकनात. न्हिदिल्ले कडेन तांचें सगळें करचें पडटा तांच्या घरच्यांक, वाजें नासतना, विटो नासतना. असो दुयेती घरांत आसप म्हळ्यार सगळें घरच दुयेंत आशिल्ले वरी जाता. दुयेतीची सेवा करता करता सगळ्यांची मानसीक अवस्थाच दुयेंत जाता. इन मीन 4 मनशांच्या घरांत हातरुणार आशिल्ल्या मनशा खातीर घरा कडेन रावचें कोणें, करचें कोणें हो मोठो प्रस्न उबो जाता. अशा वेळार सगळ्यांकच जाय आसता खंयच्यान तरी कोणाचोय तरी आधार आनी दिलासो. अशी ही समाजातली मनशाची भीषण अवस्था पळोवन जाचें मन काळीज कळवळटा तेच कितें तरी करूंक जाय ह्या विचारान अस्वस्थ जातात. काळाची ही गरज वळखून जांच्या मना काळजांत मनीसपणाची भावना जागी जाता तेच निस्वार्थीपणान विचार तडीक व्हरूंक धडपडटात. समाजांतले 10 जाण एकठांय येवन एक मिशन, एक ध्यास, एक कर्तृत्वाची भावना जपत समाज सेवेचें व्रत आपणायतात. IMA फोंडा चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या फुडाकारान दोतोरांनी ह्या समस्येचें गांभीर्य ओळखून हें शिवधनुष्य पेल्लें आनी साकार जालें. IMA फोंडा कम्युनिटी प्रोजेक्ट, डॉक्टर रजनीकांत S उसगांवकर पॅलिएटिव्ह केअर सेंटर. कांय दोतोरांनी एकठांय येवन गाठिल्लो मळबा येदो हावेस, दिलासा. आमकां अशें दिसलें की समाजाक पॅलिएशन आनी पॅलिएटिव्ह केअर वॉज अ नेसेसिटी फॉर गोवा. बेजिकली कित्याक only 0.4% of the population who require palliative care gets the palliative care. So गोंयांत आसचें आनी गोंयांत ना तें आमी करचें अशें थरयलें. This was unanimous decision of all trustees. ताजे उपरांत आमी हें घर जें बांदलें IMA दिलासा म्हणून, that is entirely on the donation basis. तातूंत दोतोरांचें कॉन्ट्रिब्युशन आसा फॉर द फर्स्ट फ्लोर आनी बाकीचें जें केलां इवन MP लेड फंडांतल्यान मेळ्ळां आनी बाकीच्यांनी डोनेशन जनरस वे दिल्लें आसा. टोटल कॉस्ट वी रावंड अबावट 4 कोटी कडेन पावलो हो. इतले वर्सां जी आमी चॅरिटेबल सर्विसीस ज्यो केल्यो त्या मोबदल्याक आमकां जेन्ना आमी बांदोडा कोमुंदादी कडेन एप्लाय केलें, आमकां थोडो जागो दिवचो, आमकां कम्युनिटी एक्टिविटी करूं जाय, तेन्ना आमकां हो 5000 स्क्वेअर मिटर लिजाचेर जागो दिलो. सुरवातीक खूब त्रास जालो, बट एक खूश जाता, खूश भोगता. कित्याक तर आमी जे हांगा मेहनत जी केली, जे प्रयत्न करून जो प्रकल्प उबारलो आनी पॅलिएटिव्ह केअर हो सामकोच एक नवो विशय गोंयांतूच न्ही, ऑल ओवर इंडिया. बिल्डिंगेचें फावंडेशन घातले उपरांत हांव हांगा आयलो. आमकां खूब त्रास पडले हांगा. तरी आसतना विथ हेल्प ऑफ दोतोर आनी आमचे डोनर हांच्या हेल्पान आमी हो प्रोजेक्ट उबो केलो. आमी हें ठरोवन केलां. आमकां कोणी कंपल्शन करूंक नाशिल्लें की तुमी अमूक करा अशें म्हणून, की आमी समाजाक कितें तरी देणें लागता
समाजाचें, तर तें कशा पद्दतीन दिवचें. डॉक्टर ही हेच पद्दतीन सेवा दिवनूच समाजाचें तेणें दिवं शकता आनी कांयच करूं शकना. म्हणटकच आमी आमची सर्वीस हे पद्दतीन दिवची अशें म्हणून आमी हें सेंटर चालू केलां. फोंडेच्या अंत्रुज म्हालांत फार्मागुडयेर एका काळार केन्ना तरी गोरवां राखण्यांनी उदकांत पावयल्ली गणपतीची मुर्ती ल्हानशी चुट्टा खोप बांदून पुजेक लायली. काळांतरान ह्या खोपीची देवळी जाली. आयज त्या देवळेचें व्हडलें देवूळ जाल्लें दिश्टी पडटा. कारण गणपती पुजिल्लो फक्त आनंद घेवपा खातीर, आनंद दिवपा खातीर. ना कसलो स्वार्थ, ना कसली अपेक्षा. त्याच फार्मागुडयेर समाज भानाची राखण करपी राखण्यांनी लोकांच्या काळजांतली एक व्हड समस्या दिलासा नांवाच्या एका प्रशस्त वास्तूत स्थापन केली. ही वास्तूय फुडारांत गोंयच्या आनी गोंया भायल्या पिडेस्त आनी तांच्या कुटुंबा खातीर पिडा दुख्ख उणें करपी देवूळ थारलें हातूंत दुबाव ना. एखादलो मनीस जर दुयेंत जालो आनी अशा पद्दतीन ताजें दुयेंस आसलें की ताजी आमी घरा कडेन काळजी घेवपाक शकना, ताका एका नर्सीची गरज आसता, ताका हालोवपाक, ताका उठोवपाक किंवा ताका ताजे बाकीचे कामां करपाक एका ट्रेंड नर्सीची गरज आसता. 24 तास ताका दोतोराची गरज आसता. अशे वेळार तो एटमॉस्फियर घरान क्रिएट करप आमकां शक्य जायना. आनी त्या खातीर तशा मनशांक किंवा आमच्या सारकिल्यांक वो दिलासा म्हणटात तो पळय तें पळय जें कितें ऑर्गनायझेशन आसा ताणें खरेंच आमच्या मनाक दिलासा दिला. कित्याक हांगा जेन्ना हांव येवन पळयलें तेन्ना ट्रेंड डॉक्टर्स आसा, नर्सीस आसा, ज्यो दीसभर 24 तास त्या पेशंटाची काळजी घेतात, तांकां कितें जाय नाका तें पळयतात. आनी आमी समाधानान किंवा आमी उक्त्या मनान तांकां आमच्या पेशंटांक हांगा हाडून सोडपाक शकतात. कित्याक आमकां खबर आसा की जशी ताजी काळजी आमी घरा कडेन घेतले, म्हज्या घरच्या मनशांची काळजी जशी आमी घेतली, तश्योच हांगासरल्यो नर्सी आनी दोतोर 24 तास तांचे बरोबर आसतात. तांकां जें कितें जाय नाका तें पळयतात. तेन्ना उक्त्या मनान आनी कांयच काळजी नासतना आमी तांकां हांगा हाडून सोडपाक शकतात. इरादो पक्को आनी प्रामाणीक आसलो की दैव सुद्दां खान मारून कर्तृत्वी मनशाच्या फाटल्यान उबें रावता म्हणटात तें फट न्हय. दिलासाची गरज आनी ताच्या जाळवणदारांची सचोटी ओळखून गोंयच्या कितल्याशाच दानशूर दात्यांनी ह्या मनीसपणाची जोपासना करपी वास्तूक अर्थरुपी हातभार लायलो. म्हाका सांगपाक इतली खूश जाता की आमचे चेअरमॅन डॉक्टर नारायण उर्फ सच उसगांवकार हांचे व्हडले भाव आनी तांची भावज जी अमेरिकेक आसताली ती आतां गोंयांत येवन सेटल जाल्या. आनीक ही इज ए मेगा फिलांथ्रॉपिस्ट फॉर अस. पीपल स्पीक ऑफ बिल गेट्स आनी हांगा फॉर दिलासा डॉक्टर रजनीकांत उसगांवकर एंड डॉक्टर रजनी उसगांवकर आर बिल गेट फॉर दिलासा प्रोजेक्ट. तांणी ऑलरेडी 70 लाख डोनेशन दिल्लें आसा आनी तांचें 80 lakhs इज ऑन द वे, म्हणजे 1.5 crores. MP लेड स्किमीक आमी जेन्ना आमचो नरेंद्र सावयकर हाका एप्रोच जाले तेन्ना ताणें आमचें इमिजिएट आमचें म्हणणें आयकून घेतलें आनी ताणें आमकां सांगलें की आमी 50 लाख रुपया MP लेड स्किमी अंडर हे जातात ते आमी तुमकां अलॉट करतात म्हणून. पूण 50 लाख रुपये कांय आमकां मेळूंक ना. पूण 35 लाख रुपये तांणी आमकां, आमी आतां ज्या जाग्यार बसल्या हो 2nd फ्लोअर, हो आमचो MP लेड स्किमी अंडर त्या डोनेशनान जरी पूर्ण जालो ना जाल्यारय तांणी हें केलां. म्हणजे हाका 2nd फ्लोराक तुमी वयर येतना बोर्ड पळयलो आसतलो की दीस इज कन्स्ट्रक्टेड अंडर MP लेड स्कीम अशें आसा. पॅलिएटिव्ह केअर सेंटर म्हळ्यार कितें? कॅन्सर, ब्रेन स्ट्रोक, पॅरालायसीस सारखे एखादे पिडेक लागून जो परसुवाधीन जाता ताचें सगळेंच दुसऱ्यान करूंक जाय. फुडाराक आनीक बिकट स्थिती जावचे पासून वाटावंक ताची आदी योग्य ती काळजी घेवंक जाय. पिडे पासून जावपी वेदना आनी कश्ट ल्हव करूंक जाय. ताचें मानसीक आनी शारिरीक स्वास्थ्य राखूंक मार्गदर्शन उपचार दिवंक जाय. अशा पिडेस्तांची आनी तांच्या कुटुंबांतल्या मनशांची सैर वैर जाल्ली जीण सावरप म्हळ्यारच पॅलिएटिव्ह केअर सेंटर. ही मोख नदरे मुखार दवरूनच दिलासा ताठ मानेन उबे आसा. तो पॅलिएटिव्ह केअर हा तसा इट्स केअर ऑफ
पीपल अँड त्यांचे रिलेटिव्ह सुद्धा, म्हणजे हे फक्त पेशंटाचीच केअर अशी न्हू, पेशंटाचे किंवा पेशंटाचे रिलेटिव्हाचे केअर, जे पेशंट जे लाईफ लिमिटिंग डिसऑर्डर्स असतात किंवा लाईफ डिस्ट्रेसिंग डिसऑर्डर्स असतात, तसले जे पेशंट असतात त्यांची जर केअर असते त्याला ते पॅलिएटिव्ह केअरमध्ये येतं. आणि याच्यामध्ये आम्ही पेशंटचं फक्त फिजिकल पेन नाही तर त्यांचं मेंटल पेन, इमोशनल पेन, सोशल पेन आणि स्पिरिच्युअल सगळ्या तऱ्हेच्या ॲस्पेक्टवर आम्ही काम करतो. आणि त्याच्यामुळे जर पेशंट जेव्हा त्याचं आजार अशा स्टेजवर पोचलेला असतो की जेव्हा डॉक्टर सांगतात की आता आपल्याला ट्रीटमेंटची काही गरज नाही आहे, आम्ही आता ह्याच्यापेक्षा आणि जास्ती काही करू शकत नाही, आणि त्यावेळेला असल्या पेशंटला जर आम्ही थोडासा आधार देऊन त्यांचं जर पेन दुखणं आहे ते वेदना कमी करू शकतो आणि त्यांचं जरा जीवन जरा चांगल्या एक सुसह्य स्थितीमध्ये जर आणू शकतो, ते आमचं ध्येय आहे. म्हजी आई ती 7 वर्सां जालीं पयलीं तिचें ऑपरेशन केल्लें कॅन्सराचें आनी गालाचो तिचो कॅन्सर काडिल्लो. एक्चुअली तें आतां 7 वर्सां तिचे कांयच त्रास नाशिल्ले. मागीर आतां हालीं 2 म्हयने जाले ती एकदम सामकी हातरुणेचेर, आपल्याच्यान कांयच जायना. जेवण तिणें सोडलें. म्हयनोभर जाली ती फक्त इल्लेशें कितें पोटा घेवन आसताली. मागीर तिका डॉक्टरान सजेस्ट केलें की तिका हांगा हाडया आमी. पूण तेन्नाच्यान ती आतां सामकी बरी आसा. आमकां 27 दीस जाले हांगासर येवन. पूण सामकें इतलें कॅर, नर्सींग स्टाफ, डॉक्टर्स सगळे कोऑपरेटीव, सामकें घरचे भशेन फिलींग. In the case of cancer patients and incurable diseases, when they go to a doctor, they will tell them, traditional healthcare system will tell them to go home. They can't do anything more for them. Such patients, they are the ones we are taking care of here. It doesn't mean that a disease, if it is not curable, that doesn't mean that we can't do anything for them. They will still be suffering. What we are trying here is to give them a dignified life and a dignified death too. ही निमाणे स्टेजीर मनशाक कितें तरी आदार जाय पडटा. हे आमचे नांवाकच सगळें आयिल्लें आसा. त्या खातीर आमी पर्यटकाचें नांवच दिलां आसा धीर. निमाण्या वेळार सुद्दां धीर जाय, तो धीर हांगा मेळटा. एंड ऑफ लायफ केअर म्हणजे जेन्ना पेशंटाक कांयच शक्य जायना ती सगळे तांचे केअर घेवप, नर्सींग केअर दिवप, बॅड सोर्स पळोवप, तांचें फिडींग पळोवप, तांकां वखदां कितें कितें लागता ती पळोवप, ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी आमी एका जाग्यार हांगा क्रिएट करतात. येदी व्हडली मोख आनी चापसालदारकी IMA फोंडा चॅरिटेबल ट्रस्टान घेतली खरी, पूण ती तडीक व्हरप तितलेंच आव्हानात्मक आशिल्लें. कितल्याशाच अर्थीक पेच प्रसंगाक तोंड दीत 22 डिसेंबर 2018 दिसा ह्या सोबीत सुंदर वास्तूचें उक्तावण जालें. दोतोरांचें ध्येय, कश्ट, धांवपळ आनी खूब मोठें सपन साकार जालें. आमी हांगासर हो ट्रस्ट फॉर्म केलो एक उद्देश दोळ्या फुडें दवरून की एक पॅलिएटिव्ह केअर सेंटर चालू करपाचें अशें म्हणून. आनी फायनान्स वॉज अ बिगेस्ट प्रॉब्लेम. आमकां रायट फ्रॉम बिगिनींग तशें आमकां पयशां खातीर, म्हणजे आमची कामां पयशां खातीर अडलीं ना. म्हणजे सगळीं ऑफिशियल वर्क्स जे आमचे आसा ते खंयच आमकां बाबा ते पयशां खातीर अडलें अशें जालें ना. सो मच सो की इन एवरी ऑफीस दॅट वी हॅव विजिटेड, इन्क्लुडींग टावन प्लॅनिंग, आमी इवन 5,000 स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टी NA करपाक सुद्दां वी हॅव नॉट स्पेंड अ सिंगल पैसा. विथ अवर रिक्वेस्ट द ऑथॉरिटीज दे हॅव एक्झेम्प्टेड अस फ्रॉम एनी चार्जीस. सो आमची सुरवात तशी बरी जाल्ली. पूण ज्या परिस्थितीन आमकां बेगीन फटाफट फुडें सरपाचें आशिल्लें तें आमकां शक्य जालें ना. कित्याक ही जी मंदी हो जो प्रकार सुरू जालो तो आमकांय बऱ्याच प्रमाणांत बादलो. पूण तरी सुद्दां आमी ठरयल्ले प्रमाण फुडें वचपाचें म्हणून आमी कितें केलें की आमी डॉक्टरांनी म्हणजे फोंडा IMA हे हाजे 120 डॉक्टर्स म्हणजे आमी ट्रस्टी आनी आमी सगळे लायफ मेंबर जावन आसात. आनी सगळे लायफ मेंबरांनी कमीत कमी प्रत्येकान सुरवातीक 10,000 रुपये काडचे आनी प्रत्येक मेंबरान 1 लाख रुपये तरी उबे करचे असो उद्देश दोळ्या फुडें दवरून की तातले 50% लोक तरी कंट्रिब्यूट करतले अशें समजून आमी सुरवात केली. सुदैवान आमच्या मेंबरांनी कंट्रिब्युशन केलें. कोणी थोडे थोडे करून दिले, कोणी एकदम दिले, कारण कोणाकूच एकदम पयशे दिवपाक शक्य जायना. अशें करून आमचे कडेन एक 20-25 लाख रुपये जेन्ना जमा जाले तेन्ना आमी फावंडेशन घालपाचें ठरयलें. फावंडेशन घालपाक आमी जो कॉन्ट्रॅक्टर एक्चुअली
एक्च्युली जो आमी कॉन्ट्रॅक्टर हे केलो त्या कॉन्ट्रॅक्टरान आमकां त्या वेळार अशें सांगिल्लें की तुमी कांयच काळजी करनाका, आपूण तुमकां तुमचो प्रोजेक्ट टोटल बांदून दिता, जशें जशें शक्य जाता तशें तशें तुमी पयशे दियात. पण हें जरी ताणें सांगिल्लें जाल्यार ताकाय बी बाजारांतल्यान मटेरियल लिफ्ट करपाक पयशे जाय लागता आनी मंदी तर इतली तेजीत आशिल्ली की आमकां मागीर ताका तसो काम कर किंवा करिना अशें म्हणूं शकले ना आमी. काही प्रमाणांत ताणें आमकां खूब समजून घेतलें. अशें करून आमी फावंडेशन घालें आनी स्लॅब घालो आनी हे स्लॅब घाल्ल्याचे फोटो घेवन मागीर आमी जनते कडेन गेले. आर्किटेक्ट बाब गिरीश केळेकार हांणी वास्तूची रचना करतना थंय येतल्यांक प्रसन्न दिसचें, मेकळेपण जाणवचें हाची जतनाय घेतल्या. वास्तूक हॉस्पिटलाची सया मारची ना, उलट आपूण एका मेकळ्या, हवेशीर आनी सुर्याच्या उजवाडान लख्ख जाल्ल्या सुवातेत सुखरूप आसा अशें पिडेस्ताक जाणवल्या बगर रावचें ना हाची दखल घेतल्या. भितर सरतनाच प्रसन्न अशें देवघर. देवघराच्या उजवे वाटेन ऑफिस, मेडिकल स्टोर्स, ओपीडी ट्रीटमेंट रूम, वेटिंग रूम, जाल्यार दाव्या वाटेन नर्सिंग स्टेशन, जनरल वार्ड आनी स्पेशल कुडी. पयल्या मजल्यार पेडेस्तांक मेळूंक येवपी कुटुंबांतल्या मनशांक बसपाक वा विसव घेवपाक खासा जागो, स्पेशल कुडी, जनरल वार्ड. जाल्यार दुसऱ्या मजल्यार कॉन्फरन्स रूम, दोतोर आनी स्टाफाक रावपाक सुवात, लायब्ररी. सगळी मांडणी कशी टाप टीप आनी नितळ. अस्कीत पेशंटाचें बरें वायट जालेंच जाल्यार कूड घरच्यांनी व्हरसर ती सांबाळून दवरपाक वेगळो जागो आनी यंत्रणेची वेवस्था आसा. सध्या हांगा 25 खाटींची वेवस्था केल्या. प्रशिक्षीत नर्सेस, आपलेपणाची वागणूक दिवपी दोतोर आनी जबाबदारीची जाणीव आशिल्लो कर्मचारी वर्ग ही दिलासाची खासियत म्हळ्यार जाता. आमचे मेन मोटीव कितें, जेन्ना पेशंट जेन्ना हांगा आसता ताका पेन फ्री उरचो आनी ताजे जाता तितली कॅर घेवन ताका कांय त्रास जायनासतना ताणें निमाणें स्वास घेवचो. नवीन कर्मचारी, आप वावुरपी, पेशंट आनी तांच्या नातलगांक योग्य ते प्रशिक्षण दिवपाचेंय काम दिलासाच्या वतीन जाता. हाकाच लागून खासा ट्रेनिंग सेंटराची सोय दिलासात आसा. ह्या दिलासा प्रिमायसीस भितर आमी एक लेक्चर हॉल म्हणजे ट्रेनिंग सेंटर अशें सुरू केलां. ट्रेनिंग कोणाक? इट इज फॉर द डॉक्टर्स हू आर गोईंग टू गिव पॅलिएटिव्ह केअर सर्वीस. जे नर्सीस हांगा आसतले, जे पॅरामेडिकल स्टाफ आसतलो, जे व्हॉलंटियर्स आसतले आनी मोर इम्पॉर्टंटली फॉर द पेशंट्स रिलेटिव्स. पेशंटाची कॅर दिवप हे आमचो एक उद्देश. दुसरो उद्देश म्हणजे पॅलिएटिव्ह कॅर म्हणजे तांकां बरे भशेन तांचेली कशी काळजी घेवची हें आमी पेशंटाच्या रिलेटिवांक शिकयतात. आनी एकदां तांकां सगळें हें तशें शिकयलें, पेशंटाक मातशें बरें दिसलें की आमी तांकां जाय जाल्यार घरा धाडटात. अशें आमी केल्लें आसा. हांगा आयिल्लो पेशंट तो सामको मरतलो आनी मागीरूच व्हरतलो अशें ना, तर आमी एसेस करतात आनी आमचे दोतोर आनी नर्सीस तांकां सांगतात तूं आतां हांगा आयिल्ली, तुजें जें दुयेंस आशिल्लें तें मातशें तुगेलें कंडिशन मातशें बरें इम्प्रूव जालां, अल्टिमेटली इट इज एंड ऑफ लायफ केअर. तेन्ना तुका जाय जाल्यार तुमी घरा वचात. तुमकां जर घरा कडेन मॅनेज जायना तुमी परती हाडात, एडमीट करात. दिलासांत वेगवेगळ्या तरेच्यो सेवा उपलब्ध आसात. जशें आउट पेशंट क्लिनीक म्हळ्यार जांकां ठरावीक अंतरान चेकअपाची गरज आसता किंवा जाल्ले दुखण्याची विशेष देखभाल घेवपाची आसता, तांकां हाडून तपासून घरा व्हरूंक मेळटा. अशा पेशंटा खातीर होम विजीट म्हळ्यारच घरा कडेन वचून सेवा दिवपाची तजवीज दवरल्या. दिलासांत आमी 3 प्रकारच्यो सर्विसीस दितात. एक म्हणजे आउट पेशंट क्लिनीक, ज्या जाग्यार वेगळे मेडिकल सेंटरांतल्यान गोवा मेडिकल कॉलेज, मणिपाल हॉस्पिटल, हेल्थवे हॉस्पिटल, बाकीचे कॉर्पोरेट हॉस्पिटल, गव्हर्मेंट हॉस्पिटल्स, प्रायवेट डॉक्टर्स सगळे आमकां हांगा पेशंट रिफर करतात. थंय आमी तांकां केस पेपर घेवन तांची स्टडी करतात आनी त्या प्रमाणे तांकां एडवायस दितात. दुसरी म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे आमी होम विजीट करतात. म्हणजे जांकां सामकेंच दुयेंस निमाणें
टोकाचा आजार म्हणटात निमाणे स्टेजीर पावला असल्याक आमी घरा कडेन वचून पळयतात आनी जर गरज पडली तांकां आमी हांगा हाडून एडमीट करतात. दॅट्स अ इन हावस फॅसिलिटी ऑर इन पेशंट फॅसिलिटी. स्थानिक दोतोर, नर्सी आनी हेर कर्मचाऱ्यांचो पगार, दैनंदीन लागपी वैजकी साहित्य, वखदां, वीज, उदकाचो खर्च, उपकरणां आनी वस्तूंच्या जतनायेचो खर्च आनी हेर फुटकळ खर्च म्हळ्यार सद्याक म्हयन्याक 5 ते 5.5 लाखां वयर खर्च येता. जशी जशी दिलासांत रुग्णांची वाड जायत वतली तशी तशी खर्चाची मर्यादाय वाडत वतली. पेडेस्तांक आनी तांच्या कुटुंबा खातीर फुडाराक जायत्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवपाचें ट्रस्टाच्या येवजणेंत आसा. ते खातीर अर्थीक आदाराची गरज चड आसा. हें काम आमचें फुडें व्हरपाक आमकां डे टू डे काम चलोवपाक आमकां जनतेच्या देणगेची मदत आसा. आनी आमची अपेक्षा कोणी लाखो रुपये दिवचे अशें आसात, पूण कोण लाख दिवं शकनात आनी काही हजार काही शेकडे सुद्दां जर दिले जाल्यार इट वील बी एप्रिशिएटेड. पूण आमी जनते कडेन वचपाक म्हाका कळटा की आमी कमी पडल्यात तशे. कित्याक जनते कडेन वचपाक म्हणजे कसो तशें पळोवपाक गेल्यार फूल टायमरूच जाय भायर सरून वचपाक. आमी आमचे सगळे वेवसाय सांबाळून केन्ना वतले जनते कडेन वचपाक. म्हणटकच अशें तुमचे सारके माध्यमांतल्यान आमी आतां अपील करपाक सोदता जनतेक की ही आमची सगळी ही कथा आयकून की लोकांक जागृती जावची आनी जागृतींतल्यान लोकांनी मदत करची, जेणे करून जे सफर जातात त्या लोकांक मदत जातली. दिलासा पॅलिएटिव्ह केअर सेंटर हाका जी आमकां मदत जाय ती वेगळ्या वेगळ्या प्रकारे आसा. एक म्हणजे आर्थीक मदत, फायनान्शियल, आनी आमची जी क्रायटेरिया ऑफ डोनेशन्स प्रत्येक डोनराचें नांव आमी एक्नॉलेज करतात एंड आमी वी हॅव एक्नॉलेजींग देर कॉन्ट्रिब्युशन एज ए मेगा फिलांथ्रॉफीज फॉर दिलासा. आर्थीक मदत जाली जी आमी गव्हर्मेंट माध्यमांतल्यान घेवपाक सोदतात. मायक्रो डोनेशन्स पेशंटाचे रिलेटीव आमी तांकां सांगलां प्रायवेट वॉर्डाक एडमीट केल्ल्यांक आमी फ्री दिता, बट तरी आसतना तांकां दिसलें की तुमी ज्यो सर्विसीस दिल्ले आहा ताजे बद्दल पयशे न्ही बट मोबदलो म्हणून आमचें कितेंय तरी तुमी डोनेशन घेयात आनी तांची वील आशिल्ली म्हणून आमी ती घेतले. दुसरी आमकां मदत जाय ती वी वॉन्ट व्हॉलंटियर्स म्हणजे दे गिव देर फ्री सर्विसीस, रिटायर्ड पीपल ऑर पीपल इन द सर्वीस, रोटेरियन्स, लायन्स, ऑल दीस पीपल दे आर हेल्पिंग अस. IMA फोंडा चॅरिटेबल ट्रस्टाचे अध्यक्ष डॉक्टर संतोष उसगांवकर, उपाध्यक्ष डॉक्टर अजय पेडणेकर, सेक्रेटरी डॉक्टर वल्लभ धायमोडकर, खजिनदार डॉक्टर सुभाष शिकेरकर हांणी बाकी दोतोरांच्या आदारान हो दिलासाचो विचार प्रत्यक्षांत हाडपा खातीर खूपच मेहनत घेतल्या, खूप धाडस केलां. वेवसायीक दोतोरांनी फुडें सरून उबारिल्लो गोंयांतलो हो एकमेव प्रकल्प, तर देशांतले अवघेच पॅलिएटिव्ह केअर सेंटरां मदलें एक जे जिणेच्या अखेर मेरेन पिडेस्तांचो बरे तरेन सांबाळ करता, जगपाक उमेद दिता, मनाक उबारी दिता आनी मरणा मेरेनची वाट सुखकर करता. बदलेक मेळटा एक ईश्वरी समाधान आनी अनमोल खोस.